शुभवार्ता जुआन 10 वोल 22-30 हिवाळाचो काळ तो जेरुसलेमांत देवाळाच्या संपूर्णाविशीं परब जातली। जेजू देवाळांत सलमांचे शिकोवन पासायो मारीत आसतना जुदेव तांचे भोंवतणी वेढो घालून तांचे लागीं विचारी लागले, केदोळ पर्यंत तूं आमकां अशेंच दुबावक दवरताय? तूं ख्रिस्त म्हूण वय जाल्यार आमकां स्पश्ट सांगून सोड। जेजून तांकां जाप दिली, हांवें हाचे आदींच तुमकां सांगलां, पूण तुमी सत मानिनात। म्हज्या बापाच्या नांवान हांव करतां तीं कामां म्हजे विशयान साक्ष दितात, तरी पूण तुमी सत मानिनात, कारण तुमी म्हजे बोकरे न्हय। म्हजे बोकरे म्हजो ताळो आयकतात। हांव तांकां वळखतां आनी ते म्हज्या फाटल्यान येतात। हांव तांकां ससणीक जिवीत दितां आनी ते केदींच नाश जावचे ना। म्हज्या हातांतले तांकां व्होन काडूंक कांय वरवीं जावचें ना। तांकां म्हजे आदीन केल्लो म्हजो बाप सकटां व्हरतो आनी बापाच्या हातांत तांकां व्हड व्हरूंक कोणाच्यानच जावचें ना। हांव आनी बाप एकच। नियाळ शेळयांची भलायकी गवळ्याचो ताळो पारखुचे सक्तीनच होंदून आसा। पिडेस्त शेळयांक गवळ्याचो तांचो पारखूंक जायना, पूण भलायकेंत आसल्या शेळयांक गवळ्याचो ताळो पारखूंक सकत आसा। ताळो आयकतच ते गवळ्याचो पाटलाव करतात। जेजू आमचो बरो गवळी, आमी ताचो ताळो पारखुच्यो शेळयो। कशें जेजू बरो गवळी ताचे शेळयांक नांवान आपयता, तशें देव आमकां नांवान आपयता। देवाचेर आमी पातयेनी, कित्याक ताका शेळयांची वळख आसा आनी शेळयांक गवळ्याच्या ताळ्याची वळख आसा।